Is Goa heading towards rising communal tension? Two viral controversy, police complaint and public outrage. This story is escalating fast. You're watching Goa Today 24/7 News. The debate over communal harmony in Goa is intensifying after a recent controversial statement sparked widespread reaction. The issue first granted attention after remarks linked to Gautam Khattar regarding St. Francis Xavier triggered backlash and public debate. Now the situation had taken another turn. A separate video allegedly involved Sabi Vaz is now going viral on social media. The video is claimed to contain objectionable remarks about Lord Parshuram and the Hindu community. This has led to strong reaction from the residents, with demand for strict legal actions. Some have even called for an lookout notice if the accused fails to appear before authorities. A formal complaint has now been lodged at Vasco police station and police action is now being closely watched. As the tension rises, the large question remains: are these isolated incidents or a deeper sign of divide? What do you say? Comment below and keep watching Goa Today 24/7 for latest updates. छत्रपती शिवाजी महाराज की जय, छत्रपती संभाजी महाराज की जय, हर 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 पडो जाय परशुरामान केदो बाण मारलो, खुंयच्या वर्सा मारलो आनी कोणाको प्रूफ आहा त्याने बाण मारलो ते म्हाका कळोंक जाय आतां गोंयचे. थोडे भायर सरले, थोडे म्हणटाय कोण एअरपोर्टार देंवलो खंय तो गोंय म्हणल्यार गाय म्हणटा कोंकणीन. हें तेको आयकताय आमी. 450 वर्सां पुर्तुगेजांनी गोंय चलयले. आमकां फकत शिकयलोले गाये मांस खावपाचें, दूद विकपाचें आनी मूत हे हिंदुआन पिवपाचें. हे हिंदू म्हणटा ते कोण? हिंदू म्हणून कितले आमी सहन करपाक शकता हे तुमकां आतां मेरेन जर दिसोना जाल्यार तुमी आमी कितें म्हणपाचें. म्हणल्यार प्रत्येकदां आमच्या देवांचेर, आमच्या धर्माचेर कितें ना कितें कमेंट चलत आसा. म्हणल्यार आमकां आतां म्हणल्यार कितें तरी एक्शन घेतलेलो जाय. देव बरो दीस दिवं मुगेल्या गोंयच्या कोंकण्या हिंदू, क्रिस्तांव, मुस्लीम. आतां तुमकां कळ्ळें गोंयांत कितें चलत तें. गौतम खतारा बेल मेळ्ळी, तो रिलीज जालो, ताणें एपॉलॉजी मागलो ना. तांचो हें तें. ताणें म्हणलें गोंय साहेबाक कीड पडले, गोंय साहेबा काबार जालो. तरी आसतना पाद्री भायर सरो नाय. तुमकां खबर आहा सेबी इतलें तें पळयताय पाद्रीचे बेश्टी न्ही. आतां तुमकां कळ्ळें आतां जायत बोवाड माता जायत व्हिडियो चोयता पाद्री अशें कोत्ताय, पाद्री तेश कोत्ताय. जाल्यार आतां हांव हिंदू भावां सांगोता तुमी रागार जायनाकाय. म्हाका इतलें कळोंक जाय परशुरामान केदो बाण मारलो, खुंयच्या वर्सा मारलो आनी कोणाको प्रूफ आहा त्याने बाण मारलो ते म्हाका कळोंक जाय आतां गोंयचे. थोडे भायर सरले, थोडे म्हणटाय कोण एअरपोर्टार देंवलो खंय तो गोंय म्हणल्यार गाय म्हणटा कोंकणीन. हें तेको आयकताय आमी. 450 वर्सां पुर्तुगेजांनी गोंय चलयले. आमकां फकत शिकयलोले गाये मांस खावपाचें, दूद विकपाचें आनी मूत हे हिंदुआन पिवपाचें. हे हिंदू म्हणटा ते कोण? हे बामण हिंदू. आनी कित्याक पयले गोंयांत क्षत्रिय आहले, तांकां काबार केले परशुरामान. काडे गुगलाचेर चॅक कोरया चोयाय. आनी हो म्हणटा न्ही गोंय साहेब मर्डरर म्हणून, हे टेररिस्ट म्हणून परशुराम मर्डरर. तेगे माय रेणुका पाय ऋषी. हेणे परशुरामान तेगेले मायची गोंवटी कातरलोली. तो मर्डरर हांव सांगत तुमकां. आनी हेका यूज केलोलो ब्राह्मणांनी. कित्याक ऋषी हो ब्राह्मण आनी सनातन संस्था म्हणनाय ते बारीक लोक घेनाय, ते फकत ब्राह्मण घेनाय. मी आयज वास्को पुलीस स्टेशनाच्या भायर रावला कित्याक परत हें चल्लां आमच्या वांगडा. परत म्हटल्यार कितले तरी सहन करप आमी. एक हिंदू म्हणून कितले आमी सहन करपाक शकता हे तुमकां आतां मेरेन जर दिसोना जाल्यार आमी कितें म्हणपाचें. म्हणल्यार प्रत्येकदां आमच्या देवांचेर, आमच्या धर्माचेर कितें ना कितें कमेंट चलत आसा. म्हणल्यार आमकां आतां म्हणल्यार कितें तरी एक्शन घेतलेलो जाय. फायनल हांव सांगता, म्हणल्यार अशें कमेंट बीन करना हांव, पण म्हाका कितें तरी कंप्लेन घेतलेली जाय. जो सेबी वाज त्याच्या अगेन्स्ट तो कितेंय उलयता म्हटल्यार आमच्या भगवान परशुरामाचेर. तो आय डोंट नो, म्हटल्यार म्हाका अशें उलोवपाक बरें दिसना, पण आमकां बेगींतल्या बेगीन तेच्या अगेन्स्ट म्हटल्यार तेच्या फॅमिलीच्या अगेन्स्ट कितेंय जावं कंप्लेन घेतलेली जाय. बस इतलें आमकां जाय. धन्यवाद. आमी हांगा येयला एक सेबी वास म्हणून, तेजेर आमी कंप्लेन दिवपाक येयला. तो सद्याक भायर आहा.
गोंयाच्या इंडियाच्या भायर हा तो आमच्या परशुराम देवाचेर इतलो वायट उलयला. ताका कठोरचे कठोर कितें आहा तांकां अरेस्ट करपाकूच जाय. आमी मागणी करता पुलिसां कडेन की तांकां एक हें जावपाकूच जाय. सेकंडली म्हणल्यार तो आमचे परशुराम देवाक असो मर्डर केला. ताणें मर्डर केला. ताणें मागीर तेजे सेकंड म्हणल्यार तो तुमी हेजें मूत पिवपाचें ते कितें कितें आनी खूब कितें उलयलां. ते व्हिडिओ जाय जाल्यार शेअर करतले मागीर ते पळोवन घेतले सगळ्यांक कळटलें. आमकां तो सांगपाक बरें दिसना. सो ताणें तशें कितें उलयलां. थर्ड जो मुख्य जो मेन पॉयंट आसा तो आमच्या ब्राह्मणाक आनी आमचे नॉर्मल जे आहा तेजें जाती पाती कितें आहा तें दाखोवन दिलां. तेजेन तो जाती आमी आमच्याच मदीं कशें झगडपाक तेंच्यांनी तो ट्राय केला. म्हळ्यार आमच्याच मदीं कशें आमी झगडप हे तेजो बेस्ट प्लॅन. तो प्लॅन तो म्हणटा तो आमकां लिटरली डायरेक्टली कळपाक शकता की तो प्लॅन आमच्या मदीं आमीच कशें झगडून हें करपाक. कंप्लेंट दिवपाक गेल्ले आहा. आमी पुलिसां कडेन मागता की तेणें जाता तितके बेगीन ताका लुकआउट नोटीस धाडपाचो आनी ना जाल्यार लुकआउट नोटिसाचेर तुमी एक्शन घेयना आनी तो तर हांगा ना जाल्यार जाता तितके तेजे फॅमिलीक कोणाकूय एडॅच करून हांगा हाडून दाखोवपाचें आमकां. कंप्लेंट घेवन कितें एक्झॅक्ट कारण आहा? सगळ्यात पयलीं जय श्रीराम. आयज जे घडलेलें आसा आमचो श्री गौतमजी खट्टर हांणी एक वक्तव्य केलें तेजे वयल्यान आतां हे इतके दुसरे जातीचे लोक वाडयता, धर्माचे लोक हे वाडयता. आयज खंय तरी आमकां सगळ्या हिंदूंक दिसता की एक तर आमकां गोवा पुलीस सिरियसली घेयना किंवा बाकीच्या धर्मान आमचे फकाणां करपाचें खूब व्हडल्या प्रमाणान ठरयलां. आयज कितें जाल्लें आसा की उट सूट सगळे जाण आमच्या धर्माचेर कितें उलोवंक सुटलेले आसा. भगवान परशुराम हो विष्णूचो अवतार जावन आसा. तर म्हाका खंय तरी दिसता की हांव आजून गोवा पुलिसाक अपील करता की तेंच्यांनी बेगींतल्या बेगीन एक्शन घेवपाची. हे भायर जे आसा आतां पळय कशें आहा की खट्टरजींचेर जेन्ना केस जाली ताका हाडलो कुल्लूच्यान धरून हाडलो पूण तेच्या पयलीं तेच्या भावाकूय धरून हाडलो. पूण खंय तरी सगळें म्हणटा हे इल्लिगल. आमकांय दिसता की तो 18 वर्साचो भुरगो म्हणजे फुडें करियर आसा ताका जर हाडला जाल्यार आमी सगळे हिंदू समस्त हिंदू अशी मागणी करता की हे जे आसा पूण चॅल्सिया फर्नांडीस बाप सेबी वाज बीन हांकां हे जर मेळना हे जर भायर खंय दुसऱ्या परदेशान आहा ते तेंच्या फॅमिलीकूय हाडपाची. टीट फॉर टॅट जशेंच तशें उत्तर दिवचें पडटलें. आनी म्हाज्या अजून गोवा पुलिसाचेर पूर्ण विश्वास आहा. आमचे समस्त हिंदूंक विश्वास आहा. पूण हो विश्वास तेंच्यांनी खंय तरी राखून दवरपाक जाय. आमकां न्याय मेळपाक जाय.